सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोलालो दीस आवडीता. हे वेळार आमी सायबीण गितांतल्यान आमी सायबीण तोस करतले. आमची मागणी, आमची दूख, आमचे प्रश्न हे वेळार हे सायबीण मजतीन जेजू मुखार दवरुया. गीत आमी गायतले हांव T12 पेज नंबर 207. Bomo calmai, amci tai turau, gorsa a cantar, sodan stupar. Bomo calmai, amci tai turau, gorsa a cantar, sodan stupar. Mai caklutici, mai magaci, mai soscegunani bollole, mai caklutici, mai magaci, mai soscegunani bollele. Amcia corsani, amcia ducani, amcia vignani, pautosodi, amcia corsani, amcia ducani, amcia vignani, pautosodi, mai caklutici, mai mogaci, mai soscegunani bollole, mai caklutici, mai mogaci, mai soscegunani bollele. Amci katir de puta lagimar, favo koram kam, sorgici mar. Amci katir puta lagimar, favo koram kam, sorgici mar. Mai caklutici, mai mogaci, mai soscegunani bollele. Mai caklutici, mai mogaci, mai soscegunani bollele. Yadnika Kyokatio, Sugli Viravia, Gainichar Jaliar, Gita Mingaitalion, G7, page number 100. Opole Toyeta Basailo Sorfona. Opole Toyeta Basailo Sorvona. Dirgeyat Pesora Sorvonario Salo Tumci Kont Katolo Tumso Paru Patolo. Opole Toyeta Basailo Sorfonai. Opole Toyeta Basailo Sorvona. तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार आमी दिता हे मिसाचे भेटेक. आनी आमचे एक एकल्याचे मागणे, आमचे इंतेसांव देवाक आमी उबारतना ह्याय आमच्या भावां भयणां बसत
हे मिसाचे भेटेन आमी मागतांव एंथनी डिसिल्वा हो आमचो भाव ताका देवान परतून भलायकी फाव केल्या तो पिडेंत आसलो ताका पेकोवणी दिल्या देखून तो देवाक आर्गां दिता बरी भलायकी मागता एंडरसन एरन आर्लेत आनी पावलो बारेटो ही आमची भावां भयणां तेच बरोबर बरी भलायकी मागता सिल्वी कार्वालो तिचे पासत मागुया आमचो संपून गेल्लो भाव ग्रेगरी गोम्स ह्या आमच्या भावाकूय आयज ताच्या मरणाचो दीस ताकाय देवान सासणाचो विसव फाव करूंक ताचे पासत मागुया आमी हांगासर पयस पयसतान आयल्या आमची मागणी आमचे दिनवास घेवन आमी आयल्या सगळे आमचे मन तयार करून मिसाचे भेटेक आमी सुरवात दिवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सव्यासो तुमचेय सवे आसूं. जुआंव बातिस्त प्रवादी जाणें जेजू सुरवंडाराची वाट तयार केली आयज शुभ वर्तमानान आमी ताची खबर आयकता ताका ताची सुनोत करचे दीस भरल्या उपरांत जुआंव म्हूण ताका नांव दवरलें तो सुरवंडाराची वाट तयार करतलो मनीस देवान ताका आपल्या आवयच्या कुसव्यांतान मागलो प्रवादी तो हो भुरगो कसलो उतरतलो ताची सोयरीं ताची शेजाऱ्यां असलो प्रश्न करतात हो भुरगो कसलो उतरतलो आयज नातालांचे परबेक आमी तयार जाताना लागीं पावतना पवित्र सभा आमकां बागीवंत जुआंव बातिस्ताचेर आमची नदर घालता ताचे भाशेन आमी जेजू सुरवंडाराची वाट तयार करूंक असलें देणें आमकां मागुया आमच्या उतरांनी कोरण्यांनी जेजू सुरवंडाराची वाट आमी तयार करूंक पावूं आनी जायते फावटी अशें करूंक आमी चुकल्या म्हूण ओळखून घेवया जेजूची वाट आमी तयार करूंक ना ओगेपणान आमच्या पातकाची दूख धरया देवाचें बोगसणें मागुया सगळे खालतिकायेन देवाचे काकलुतीक उलो मारुया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भणिदो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बागीवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भणिदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. Somia kaklut kor Somia kaklut kor Krista kaklut kor
Krista kaklutko, somia kaklutko, somia kaklutko. प्रार्थूया. सर्व पदवीदारा आणि शासनाच्या देवा, मनशा सैमान तुझ्या अनंत पुताच्या जल्मांचो दीस लागीं पावलो. अनंत आणि सर्व शक्तिवंत जावनूय आंकवार मारेचे उदरी तो असोक्त मनीस जालो आनी आमचे मदें जिवंक आयलो. ताचे वरवीं आमकां तुज्या किरकोळ चाकरांक तुजी काकलूत मेळो म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. मालाखियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, पोले म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पाठयतलो. ज्या सोम्यांक तूं सोदताय तो अवचीत देव मंदिरांत भितर सरतलो आनी ज्या कोराराच्या दुतांक तूं घेवंक आशेताय हय तो येतलो अशें दोलबारांचो सर्वेस्पोर म्हणटा. ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकता? तो दिश्टी पडटोच कोणाच्यान उबो रावंक जायत. तो जावन आसा शेटीचें आकटें आनी धोबयांचो खार. रुपें नितोल आनी निर्मोल करतल्या भाशेन तो आपले आसोनोर बसयतलो. लेवीच्या पुता धुवांक तो निर्मूल करतलो आनी तांकां रुप्या आनी भांगरा वरी निर्बेल करतलो. आनी तेन्ना तीं पुर्तेपणी सर्वेस्पराक आपल्यो बेटोन्यो करतलीं. जशें मागा आदल्या काळार तशें तेन्ना जुदाची आनी जेरुसलेची बेटोवणी सर्वेस्पराक मानतली. सर्वेस्पराचो व्हड आनी भिरांकूळ दीस पावच्या आदीं एलिजा प्रवाद्याक हांव पाठयतलो. हांव येवन देसाचेर म्हजो शिराप पडना जावं तो आवय बापायची आनी भुरग्यांची काळजां मोगान एकवटायतलो. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब जातलो, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. आनीक पाटीक म्हणुया, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. तुज्यो वाटो म्हाका उखलून दी सर्वेस्परा, तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बोल्यांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. ताचो कोरार सांबाळटल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळटल्यांक सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वासपणाच्यो. आपली भोक्ती करतल्यांक सर्वेस्पोर आपलें कालीज उगडटा. फकत तांकां आपल्या कोराराची तो ओळख दिता. जबाब, तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora.
पोरजांचो राजा तूं आनी पवित्र सोबेचो बुनयादीचो फातर. तुवेंच मनशांक मातयेचो केलोय, ताची सोडवण करूंक ये. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. एलिझाबेथ प्रसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे ताय व्हड दया दाखयली म्हूण आयकून तिची शेजार सामारी आनी सोयरीं दायरीं तिका परबीं दिवंक लागलीं. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियस म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदतालीं. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हळें, ना, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. आनी तांणी तिका सांगलें, तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची खोशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें. आनी ताणें फोली मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआंव. आनी सगळीं अजाप जालीं. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगल्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुदेयाच्या आख्या दोंगरी मुल्कांत ह्यो खबरो गाजल्यो. आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हळें, हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता. आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचे सवे आसलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. नातालांचे परबेक तयार जातना क्रिस्तांव मनशां कशीं आमच्या दोळ्या मुखार दोन कुटुंब आसात. एक कुटुंब बागिवोन जुजे, आंकवार मारिया आनी जेजू. दुसरो कुटुंब जाकारियस, एलिझाबेथ आनी जुआंव बातिस्त हांचो कुटुंब. आयज शुभ वर्तमानान आमकां ह्या दुसऱ्या कुटुंबाची खबर मेळटा. ह्या दुसऱ्या कुटुंबान जेजूच्या जल्माक तयारी केली. जुआंव बातिस्त आदल्या कोरारांतलो निमाणो प्रवादी. ताणें जेजू देवाच्या पुताक वाट तयार करून दिली. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, मालाकियेस प्रवादी अशें म्हणटलो, येतलो एक प्रवादी जो सोरवंडाराची वाट तयार करतलो. जुआंव बातिस्ता विशीं आदल्या कोरारान प्रवाद्यांनी सांगून दवरलोलें तें खरें जालें. जुआंव बातिस्तो सोरवंडाराची वाट तयार करूंक येतलो तो. जुआंव बातिस्ताचो जल्म आमी जाणाव. जाकारियस आनी एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर तांकां भुरगें नासलें. आनी एक दीस जेन्ना जाकारियस तो याज्ञीक आसलो आनी एक दीस देव मंदिरांत धूप जळोवंक गेल्ला थंयसर ताका देवाचो बोडवो दिश्टी पडलो. आनी बोडव्यान ताका सांगलें,
तुजी गोरकान एलिझाबेथ प्रोसूत जातली, ती एका पुताक जल्म दितली. जाकारियेसान सोत मानूंक ना, बावाड दवरूंक ना देवाच्या उतराचेर. देवा लागीं ताणें खुणां मागली, गिव मी अ सायन. आनी तेन्ना आमी जाणाव जाकारियेस मोनो जालो तो, ताची जीब बंद जाली, ताचे लागीं उलोवंक जायना जालें. आनी तो घरा आयल्या उपरांत, घरा परतल्या उपरांत ताका गोमून आयलें, ताची गोरकान भुरग्याक जल्म दिवची आसा. आनी आयज आमी आयकलां, हो भुरगो जल्मल्या उपरांत 8 दीस जाल्या उपरांत ताची सोयरीं शेजारी आयलीं ताची सुनोत करूंक. आनी तेन्ना ताणें म्हणलें ताचें नांव जाकारियेस ताका नांव दवरूंक जाय ह्या भुरग्याक. आनी ताच्या आवयन म्हणलें ना, ताचें नांव जाकारियेस न्हय, ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक देवान ताका एक खेरीत काम दिलां. आनी तेन्ना तो लोक म्हणटलो, तुज्या फामिलीन जुआंव नांवाचो कोण ना, कित्याक ताका जुआंव नांव दवरताय तूं? ताचें नांव जाकारियेस दवरूंक जाय. आनी तेन्ना ताच्या बापाय लागीं जो मोनो आसलो ताचे लागीं ताणें कुरवो करून विचारलें आनी ताका बरोवंक दिलें. आनी ताणें बरयलें ताचें नांव जुआंव. आनी अशें म्हणटा पवित्र पुस्तक, त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, मोनो जाल्लो ताची जीब सुटली. मोगाच्या बाबडीनो, कितें सांगूंक सोदता काय आयज देवाचें उतर आमकां? आयचें शुभ वर्तमान कितें सांगता काय? पयले सुवातेर आमकां सगल्यांक देवान ताचेर बावाड धरूंक, ताची विजमितां नियाडूंक आपयल्यांत. जाकारियेसा भाशेन, एलिझाबेथाचे भाशेन आमच्याय गोराब्यांनी, आमच्याय जिवितान देव जाय ती विजमितां करता, देव जाय त्यो मिलाग्री करता. पूण जायते फावटी घडये जाकारियेसाचे भाशेन देवाची बरेपणां आमी मानून घेना. देवाचेर घडये बावाड धरूंक चुकता आमी. पूण जेन्ना देवाची बरेपणां आमी मानून घेता तेन्ना एके भाशेन आमची जीब उगडटा, आमी उलोवंक शकता. जो मनीस देवाचेर बावाड धरिना, देवाची बरेपणां मानून घेना, तो एके भाशेन मोनो जाल्लो मनीस. देवान आमकां जीब दिल्या, देवान आमकां तोंड दिलां. पूण जो मनीस देवाची बरेपणां परगट करिना, देवाचेर बावाड धरिना, ताचें तोंड एके भाशेन बंद जाता. We become dumb when we do not know to proclaim the goodness of God, the miracles of God in our life. आमच्या जिवितान देवाची बरेपणां जेन्ना आमी परगट करिना तेन्ना आमी मौनी जाता. देवान जी आमकां जीब दिल्या, तोंड दिलां, बरें उलोवंक, देवाची बरी खबर परगट करूंक, तें आमी सांगना. We become dumb. जाकारियेसाचें तोंड उगडलें. आनी केन्ना ताचें तोंड उगडलें? जेन्ना देवाची खोशी ताणें मानून घेतली. ताचें नांव जुआंव अशें बरयलें तेन्ना, देवाची खोशी केली तेन्ना ताणें ताचें तोंड उगडलें. आमच्याय जिवितान अशें घडटा. जो मनीस देवाची खोशी करता ताचें तोंड उगडटा, तो देवाची बरेपणां परगट करता आपल्या जिवितान, ताचें काळीज उगडटा. आनी तेन्ना ताच्या जिवितान जाय ती बरेपणां, देवाचो आशिर्वाद ताका मेळटा. पळय, हो गोराबो आयज पवित्र सभा आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. जाकारियेस, एलिझाबेथ आनी जुआंव बातिस्त, तांच्या जिविताचेर आयज नियाड करुया.
तांकां भुरगें नासलें जाणटे पिरायेर तिवूय घोडे देवाचेर जायते फावटी शीण कोत्तालीं आमच्या जिवितान अशें घोडे घडटा देवा लागीं घोडे आमी जायते मागता घोडे आमकां कसलो उपकार जाय घोडे आमकां तो मेळो ना देवाचेर घोडे आमी शीण कोत्ता हो गोराबो एलिझाबेथ आनी जाकारियस तांणी बावाड सोडूंक नासलो बावाड सोडूंक ना तांणी जाणटे पिरायेर पासून बावाडताची मनशां ती ही देख आमकां दिता हो गोराबो जाकारियस देव मंदिरान गेलो तो देवाची वाखाणणी करूंक देवाक दूंब जोडोवंक हें आमकां दाखयता ताका बावाडता आसलो जरी तर देवा लागीं मागता तितलें देवान ताका दिवंक ना तरी पूण आपली जबाबदारी आपले कायदे देवा सोवें तो विसरोना आपले कायदे आपली जबाबदारी देवा सोवें पाळटा तो देव मंदिरान वेता जेन्ना ताची पारी आसली देवाक दूंब जोडोवंक वेता तो पळयात जेन्ना ताची सुनोत करूंक जाय आसली जुआंव बातिस्ताची ती सुनोत करचे दीस पावल्या उपरांत जुदेवांच्या कायद्या प्रमाणे देवाच्या कायद्या प्रमाणे पाळटात तीं देवाच्या आज्ञा पाडून जियेतात आनी हाका लागून तो लोक म्हणटलो मागीर ताची सोयरीं दायरीं हो भुरगो कसलो उतरतलो काय हो भुरगो कसलो उतरतलो कित्याक ताचे सोवें देव आसा अशें म्हणटात मोगाच्या बाबडीनो ह्या गोराब्याची देख आमी आमकांय घेवया नातालांचे परबेक आमी लागीं पावल्या ह्या गोराब्या भाशेन आमचोय बावार्थ घोट जावं दी सगलें आमी देवा लागीं जें मागता तें आमकां मेळोना केन्ना मेळूंक जाय तें आमचेर ना तें देवाचेर आसा तुजें मागणें देव तुका केन्ना दितलो तूं मागताय तें केन्ना फावो जातलें तें आमचेर ना देवाक जाय तेन्ना देव म्हाका दितलो आमचो वावर बावाड सोडिना जावंक मागत रावंक एलिझाबेथ जाकारियस आनी जुआंव बातिस्त हांच्या गोराब्याची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून असलें देणें आमकांय मागुया हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना आमचोय उणो बावार्थ ह्या अल्ताराचेर घालुया आनी आमचो बावार्थ घोट कर म्हूण मागुया जें कितें आमी मागता देवा लागीं आमच्यो गरजो घेवन आमी हांगासर आयल्या देवाची खोशी जाल्यार आनी जें कितें आमी मागता तें आमच्या बऱ्याक जाल्यार देवान आमकां फावो करूं उबी रावया ओगेपणान ह्या वेळार आमचे दोळे बंद करून आमच्या पाप साहेबा पासत मागुया पवित्र सभेच्या वडिलां पासत मागुया आमच्या बिस्म साहेबा पासत सगळ्या मोठवाशा यादनिकां पासत ओगेपणान मागुया आमच्या गोंयांत नवो सरकार आनी थोड्या म्हयन्यांनी आमकां मेळटलो वेंचणुको आमच्या गोंयांत जावच्यो आसात एक बरो सरकार आमकां फावो जावं बरे उमेदवार बरे मनीस परजेची सेवा करतले मनीस देवान आमकां फावो करूंक ओगेपणान मागुया आमच्या गोराब्यां पासत मागुया आमचो एक एकल्याचो गोराबो ओगेपणान बापाक उबारुया आमच्या गोराब्याचेर
या नातालांच्या परबेक तयार जाताना देवाचो आशीर्वाद मागुया. आमच्या पिडेस्त भावां भयणांचो उगडास करया. जी आमची भावां भयणां पेकोवणी मागतात, पिडेंतलीं बरीं जावंक मागतात, देवान तांकां पेकोवणी फाव करूंक. आनी आमचीच एक एकल्याची गरज बापा मुखार उबारुया. बो मोगाळ बापा, बावाडतान केल्ले मागणे तूं सदांच आयकताय. आमच्या काळजा मनान जाय ती मागणी आसा जी आमी तुजे मुखार उबारल्यांत, तांचेर तुजी दोयाड दिश्ट घाल. आनी जें कितें आमी मागलां तें तुजीच खोशी जाल्यार आमकां फाव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. दाना तयारीच्या वेळार आमी गीत गायतल्यो. C11 पेज नंबर 32. Betoj tauhin amci dana, Tias poropo amci chitna, Mantatosli korvordana, Bodol somnia amci mona, Mantatosli korvordana, Bodol somnia amci mona. Ditau tuka fula folam, Bodol amci sheta molam, Utpon korcha odik folam, Magtaw ami tushi balam, Utpon korcha odik folam, Magtaw ami tushi balam. म्हज्या भावानो आनी भयणानो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमे आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोद मानून घेव. देवा आमच्या बापा, ह्या बलिदानान तुजी भोक्ती सुपूर्णायेन आमी करूंक पावता. ताचे वरवीं तुजें बोगसणें आमकां सुपूर्णायेन मेळूं आनी आमच्या सोरवंडाराचो जोल्म शुद्ध निर्मळ काळजांनी आमी समोरमूंक पावूं. ह्या आमी मागतां आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फाव. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां वडत्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जुवांवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली.
आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थन करून जागृत रावलोलीं ताका मेळू आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povid, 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 dolbaraco, sorvespoto, povid, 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 dolbaraco, sorvespoto, sorgati, sosar bolja, Dusza wojwowa, usorgi, tuka soj, sorves poraci nawijeta, jeta taka soj, usorgi, tuka soj. बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन खोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोडपोर गोठुया. Sumiał Jezu, ami hołdo kata, ani je kalsi tle pijeta, ty tle pauty tu ją wam Jesu, ami tu się moron porkotał. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्यांक आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तुजे पवित्र सभेक प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा
तुज्या चाकराची ग्रेगरी गोम्स हाची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय, जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मरून गेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बागिवोन जुजे, बागिवोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. एलिझाबेथ, झाकारियस आनी जुआंव बातिस्त ह्या गोराब्याक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून जेजू सोरवंडाराची वाट आमी तयार करूंक पावूं. असलें देणें आमकां मागून सगळे आमच्यो गरजो, आमचे दिनवास बापाक उबारून सगळी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाडताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खोशे पोरमोणे तुजे पवित्र सोबेक शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सव्य आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिल्ली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराची पाप काटिल्ली आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिल्ली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू ताची वाट जुआंव बातिस्तान तयार केली.
जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या वेळार आमी जेजूक आमच्या काळजान शिवंक वेतले वेळार गीत गायतल्यो. D40 पेज नंबर 69. ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Sorgi onda Jesun dilo amka oslo favon aslo amco Jesu Jevon salom amci atmi bukik Paulo ye Jesu Waking to ye, what more to come? Give out up, ye, Jesus. Waking to ye, what more to come? Give out up. Sorgin Jevon Jesu tita apli kurmas somor pita deva menro apun sata ama munsha kavung dita ye Jesu Wegin tu ye, otmo tu ka, kivu krauta, ye, Jesu. Wegin tu ye, otmo tu ka, kivu krauta. हो पळे उंबऱ्यार उबो रावन हांव दारार मारतां. म्हजो थाडो आयकून कोण म्हाका दार काडीत जाल्यार ताच्या घरांत हांव भितर सरतलों आनी ताच्या सांगाता जेवतलों आनी तोय म्हजे बरोबर जेवणाक बसतलो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गींच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. आतां कोरोनायेन आमचीं काळजां तुजे शांतीन भर आनी तुजो भोव मोगाचो पूत येतलो तेन्ना पेटलोल्यो दिवट्यो घेवन ताका मेळूंक वचूंक आमकां तयार कर. या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या भावणीनो, दर शुक्रारा ह्या आमचे इगर्जेंत इंटरसेसरी हिलिंग सर्वीस आमी करता. सकाळीं 9 ती 2:12 पासून. फाल्यां शुक्रार, पूण फाल्यां ही सर्वीस आसची ना. तेच भाशेन
31 तारीख शुक्रार आयला, त्या दिसा ती सर्वीस आसची ना. 7 तारीख जानेराची ही सर्वीस मागीर आमी परतून सुरू करतले. फाल्यां रातीक 10:30 वरांचेर आमचें मीस जातलें. फाल्यां रातीक 10:30 वरांचेर 10 वरांचेर आमी नातालांचे परबेक तयारी करतले. जेजूच्या जल्माची गायनां करून आनी 10:30 फाल्यां रातचें आमचें मीस. परवां नातालां दिसा 25 तारीख एकूच मीस आसतलें 7:15 सकाळीं. तेच भाशेन 31 तारखेर रातच्या 9:30 ते 10:30 आमचें भोव पवित्र संस्काराक ओर आसतलें आर्गां दिवन देवाक ह्या वर्सा पासत. आनी 10:30 वरांचेर मीस जातलें. 31 तारखेरूय 10:30 आमचें मीस. 1 तारखेर परतून मागीर सकाळीं एकूच मीस आसतलें. आंकवार मारयेची परब त्या दिसा, देवाची आवय त्या दिसा परब 7:15 आमचें सकाळींचें मीस जातलें. देवाचो आशिर्वाद घेतल्या उपरांत पवित्र खुर्साचें मागणें आमी करतले. सगल्यांक तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमी पयस पयसतान येतात देखून ह्या जाग्यार आनी तुमच्या मागण्यांचेर देवान जाय तो आशिर्वाद घालो म्हूण आमी मागता. आमचो भाव जासिंत जाणें आमकां पयल्या मिसाक आनी आतांय वाजोवंक गायन करूंक आदार केला, ताकाय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. देवाचो आशिर्वाद आमचेर मागुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर्व पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पवित्र खुर्साचे मागणें आमी बरोबर करतले. आमच्या गायनाच्या जेल्याचेर फाटल्या पानार तुमकां तें मेळटा. पवित्र खुर्सा जेजूच्या कोश्टा मोर्नाच्या पलंगा तुजे वयर जेजून सगल्या मनशा कुळाचें थारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसणे पातकांचें. देंवचाराच्या गुलामपणांतलीं आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केलीं आमकां देवाचीं भुरगीं. जेजू बरोबर दायजी सासणाच्या सुखाची. खुर्सार मरून तूं मोगाळा जेजू बापाक खालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची. आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. ओय मोगाळा जेजू, नाकारता म्हाकाच, नाकारता सगल्यो म्हज्यो खोट्यो वोंदावण्यो. घेता म्हजो दिसपट्टो खुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या खुर्साच्या आदारान फुडें सोदता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो. अंतर करिनासतना सगल्या म्हज्या भावां भयणीचो. न्हूच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदाव वो फायदो हाडिनासलेल्यांचो आनी खरेद भाशेन म्हज्या दुस्मानांचो, म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगलें करूंक जेजू सर्वंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें, साणचें आनी सोडचें पडटलें. हें सगलें म्हळ्यार तुजोच खुरीस मोगाडा जेजू. हेंच तें तुज्या खुर्साचें देवोसांव, खुर्साचो नीज मोग म्हूण आमी मानून घेता. पवित्रा खुर्सा तुजे वयर जेजून आदावाच्या पातकाचें बोड मोडलें आनी पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं
हो उपकार ओगेपणान आमची गरज जेजू फुड्यान दवरुया. म्हाका आदार दी, हांवें पातकाचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जैत व्हरूंक आनी सोंसणिकायेन तुजेर पातयेवन रावूंक. देवाचे खोशे पोरमणे तुजे लागीं मागता तें मेळो पासून अशें जावं. उबी रावन निमाणें गायन आमी करुया. Profet cosa mova alutra karsanam chari koita polong tu so vonaraco no mantu kami korta polong tu so vonaraco no mantu kami kortam kurot monas lolo for pakivo tu sauli lekun honot for Jesu tujer kostolo tin vora fokus sudunca kamka Jesu tujer kostolo tin vora fokus sudunca kamka